जेन्ना लोककल्याणाची बिल येतात तेन्ना काँग्रेसीक दिसता की किंवा ऑपोजिशनाक दिसता की हे सगळे लोककल्याणाची लोकांक बरें जावपाचें समाजाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सीएम जेन्ना उलयतलो तेन्ना त्या बिलाचो अर्थ समजतलो। गोंदळ घालपाचो फाटल्यान उद्देश इतकोच की बीजेपीक दुसऱ्या इलेक्शनां भितर खूब बऱ्या प्रमाणात लोकमत तयार जाता आणि बीजेपीचे हे लोककल्याणकारी योजना आणि प्रत्येकाक घर मेळपाक जाय हे बेनिफिशरीज संपूर्ण गोंय जाता। तांकां कितें तरी दुसरो मुद्दो हाडून ताजेर वेगळ्या पद्दतीन ते मांडपाचें आसा म्हणून आमी ताजेर पळयत ना। तेजें सरकार आसा तें लोकांचें म्हणजे सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास सबका विश्वास ह्या हाचेर चलता। हय ते हाचेर तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केला ते सारकें दिसता तुमकां? ना बरोबर न्ही। आमी सारकें दिसता जर जाय जाल्यार आमी बील हाडला तें लोकांच्या खातीर हाडलें आसा। ते कितें करता तें ऑपोजिशनाचें काम तशें आसा की आपलें ऑपोजिशन कितलें कडक आसा आणि हे लोकांच्या भितर म्हणजे वेगळे तरेचे संदेश पावोवपाक ते पळयतात ते सफल जावचे ना। लास्ट दीस आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी रुरल आसा मागास आसा थंय केन्नाच TCP एक्टान केल्ली काम म्हणजे घरां बिरां हें आसा ती 5% पसून सगळे कायदेशीर केल्ली नासतलें। स्वताचे प्रॉपर्टी आसल्यार स्वताचे प्रॉपर्टीन सरकाराची प्रॉपर्टी आसा सरकाराच्या प्रॉपर्टीन फॉरेस्टाची आसा फॉरेस्टाच्या प्रॉपर्टीन कॉमनदादीची आसा कॉमनदादीच्या। म्हज्या मतदारसंघान 2% पसून भायले लोक येवन रावलेले ना रावलेले आसात तांकां हो मोठो दिलासो आसा। आजचो शेवटचो दीस असेंब्लीचो हे ओवरऑल तुमी जे 14 डेज आनी 15 डेज आयचो हेजेर कशें पळयता तुमी? म्हाका दिसता की आमी ह्या 5 वर्सां मदले ह्या 3 वर्सां मदीं सगळ्यांत सक्सेसफूल आनीक लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकाराचे जे निर्णय आसात अत्यंत प्रभावीपणान जर ते राबयले जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या पूर्ण कारकिर्दीन भितर हे 15 दीस हे जे विधानसभेचें अधिवेशन आसा तें फ्रुटफूल आसा जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान। हांव खंयच्याय राजकीय पक्षाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणना जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या जनतेच्यो अपेक्षा आसतले जनतेचे हें आसतलें म्हणजे मागण्यो आसतल्यो त्यो पुर्तता व्हरपाचें हें आसा। म्हणजे लोकांच्या कल्पनेक पसून नासतना तांकां येदे व्हडले बेनिफिट्स मेळिल्ले आसात।